हांव म्हजे स्वताचे इन्व्हेस्टिगेशन आणि फॅक्ट फायंडींग स्टार्ट केल्लें आसा. खरें कितें जाल्लें तें डॉक्टरांची तरी इन्व्हेस्टिगेशन जातकच मिस्टेक आहा, खंयच्या डॉक्टराची मिस्टेक आहा, अवश्य तेजेर एक्शन घेवपाकूच जाय. हेजेर दोन मत ना, एकूच मत आसा. बट वी हॅव टू फर्स्ट इन्व्हेस्टिगेट. नंबर 1. नंबर 2, हें कित्याक जावपाक पावलें आनी एकूय कारण आसा. कितलोच तेंप जालो, इट वॉज वेटिंग टू हॅपन. हांव मान्य आमचे भलायकी मंत्री, हेल्थ मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणे ते कडेन मागत आसा हांव. आनी हांव कितले खेपे जाले ताका रिक्वेस्ट करता. आमकां वी आर शॉर्ट ऑफ स्टाफ. आमी सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जे कॉटेज हॉस्पिटल म्हण आसले तो येदे व्हडले हॉस्पिटल जाला, इतले रूम आहा, बेड्स आहा, पेशंटांची संख्या वाडला, गरीब पेशंट येतात त्यांची संख्या वाडला. आमकां स्टाफ जाय. आतां कितले 2 वर्सां मायज हांव हें मागता, पूण आज जातलें फाल्यां जातलो हांव अपेक्षीत म्हणजे एक विचार म्हाज्या मनान हांव रावलो की जातले, आज जातले, फाल्यां जातले. आतां हो एक इन्सिडेंट जाला, इट वॉज वेटिंग टू हॅपन. हांव म्हणटा कित्याक आमकां जाय तो स्टाफ मेळना. देखून हांव ताका पब्लिकली अपील केला. हेजे फुडें हांव उलयल्लो आसा. इनफॅक्ट हांव तेजे कडेन मागपा सोदतां, प्लीज ह्यो जाय तो स्टाफ जाता तितले बेगीन दी. आनी म्हाका वायट कितें दिसता, हो ही घटना जाली, थोडे लोक हिंदू पॉलिटिक्सूय खेळपाक लागला. तांकां दिसता पॉलिटिकली म्हणजे तांकां संवय जाल्ली आसा. राणी फाटल्यान गोबोर आहा म्हूण आसा, गोबोर सोदून काडटा आनी प्रयत्न चल्ला आमच्या तोंडा लावपाक, वा दुसरे कोण बरें काम करता तेंच्या तोंडा लावपाक. ते सारखे इतले नीच जाल्ले आसा, लो लेवलार ते गेल्ले आसा. तांकां खबर ना तेंची चवकशी आतां ते असले करता म्हूण लोक जे ते कामां आशिल्ले ते व्हडले म्हूण दाखयता. म्हाका खूब डिटेल्स येयल्ले आसात. ते जेन्ना हांव उक्तेपणान सांगतलो ते खूंय व्हरपाना. हांव केन्ना पर्सनल वचपाक सोदना. बेश्टे डिफेन्स म्हूण नांव गेल म्हूण जायना. तुका खरे अर्थान तुका विथ डिग्निटी अँड ऑर्डर तूं भायर सरलेलो काय तुका वच म्हूण सांगिल्लो, कितें तुवें केल्लें हेजी चवकशी म्हाका चालू आसा आनी लोकांनी म्हाका डिटेल्स दिल्ले आसा. हांव हितून वचपाक सोदना. पूण हें कितें, अरे कोण मेले जाल्यार म्हाका खूब खूब दूख जालें. सगळ्यांक दूख जावपाक जाय. एक ल्हान भुरगें 6 वर्साचें म्हणल्यार हितूनय पॉलिटिक्स. म्हणून हांवें तुमचे लागीं उलयतना सांगलां, हांव खालतेकायन विश्वजिता कडेन मागता, प्लीज गिव मी द रेक्विजिट स्टाफ आनी जाता तितले बेगीन हे स्टाफ दी म्हूण. आनी हे जे पॉलिटिक्स जे करता आनी वचून थिंगा पुलीस स्टेशनान जे हांव म्हणटा नाटक कशें केलें हें करप न्हू. ओवर समबडीज डेथ ऑल्सो यू आर प्लेइंग पॉलिटिक्स, यू आर डान्सिंग ओवर समबडीज डेथ. इट्स व्हेरी बॅड. थँक्यू सर.